नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. झोन बदला विशीं आमी पुराय मार्गदर्शक तत्वांक पाळो दिवनूच प्रक्रिया करतात. हातूंत कायद्याचें कसलेंच उल्लंघन जायना अशें नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलां. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांतल्या सुवातीच्या प्रश्नांचेर बेगोबेग लक्ष घालचें अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी केल्या. पारंपारीक माटोळेकार आनी रस्त्यार फुलां विकपी भायल्या लोकांचो विशय फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय आनी सांत आंद्रेचे आमदार विरेश बोरकार हांणी आयज विधानसभेत मांडलो. IIT नॉलेज सेंटर ही येवजण आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं चालीक लावपाचो शुभारंभ जाला. आतां पुराय खबरो. नगर नियोजन खात्याच्या कलम 39 सकयल 2.70 लाख चौखण मीटर जमनीचो झोन बदलला. 6,200 अर्ज आयिल्ले, तातूंतले फकत 200 अर्जांक मार्गदर्शक तत्वांक खरसाणेन पाळो दिवन मान्यताय दिल्या अशी माहिती सांत आंद्रेचे आमदार विरेश बोरकार हांणी आयज सभाघरांत प्रश्नोत्तर वेळार विचारिल्ल्या प्रश्नाक जाप दितना नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. जितले अर्ज आयल्यात तांचे अजून मेरेन झोन बदलाची निमणी अधिसुचोवणी येवंक ना. झोन बदला विशीं आमी पुराय मार्गदर्शक तत्वांक पाळो दिवनूच प्रक्रिया करतात. हातूंत कायद्याचें कसलेंच उल्लंघन जायना. जे अर्ज मार्गदर्शक तत्वां आड आसात तांकां कशीच मान्यताय मेळना. जर मार्गदर्शक तत्वांचें उल्लंघन जालां आसत जाल्यार ते विशींची विशिश्ट कागाळ दाखल करची अशें मंत्री राणे हांणी सांगलें. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत 2 माळे रिकामे आसा आनी ते नर्सिंग कॉलेजी खातीर दवरल्या आनी हांगा येवपी दुयेंतींक सुवात नाशिल्ल्यान व्हीलचॅराचेर वा स्ट्रेचराचेर रावचें पडटा. हातूंत सरकारान बेगोबेग लक्ष घालचें अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी आयज शुन्य वराचेर केली. Due to acute shortage of beds at the South Goa District Hospital in the medicine ward, both male and female patients are treated on stretchers and wheelchairs. It is a pathetic scene and not befitting a district hospital. The government may take immediate steps to provide the minimum requirement at South Goa District Hospital. There are 2 floors vacant, but we are told that they are kept for the proposed nursing college. Temporarily provide immediate relief to patients and people in distress needing healthcare immediately. Speaker sir, instruction दिता डायरेक्टराक आतांच. हे मागणेक आमदार विजय सरदेसाय हांणी तेंको दिलो. वास्को बस स्थानकाचेर रेंट अ कार तशेंच हेर भायल्यो बसी आनी केन्ना केन्ना कदंब बसी कशाय कश्यो पार्क करतात. हाका लागून शाळेंत वचपी विद्यार्थी आनी ऑफिसांत वचप्यांक त्रास जाता. हाचेर कारवाय करपाची मागणी आमदार कृष्णा साळकार हांणी केली. ताचेर कारवाय करपाचें उतर मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी हे वेळार दिलें. पारंपारीक माटोळेकार आनी रस्त्यार फुलां विकपी भायल्या लोकांचो विशय फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय आनी सांत आंद्रेचे आमदार विरेश बोरकार हांणी सभाघरांत शुन्य वरार मांडिल्लो. Of the House is drawn to the matter of urgent public concern affecting the livelihood of traditional Goan flower vendors at Mapsa Municipal Market. The last few years, non-Goans have started carrying out illegal wholesale flowers trade within the same retail market premises. This unauthorized wholesale activities has led to unfair competition, sharp decline in the income of local vendors. पुलिसेक इन्स्ट्रक्शन दिता हे होलसेल भायले घेवन जे रस्त्यार बसता पळय त्या सगळ्यांची सीज कर म्हणून. हाचेर जाप दितना बाजारांत बसपी पारंपारीक माटोळेकारां कडल्यान सोपो कर घेवचो न्हय अशे निर्देश पंचायत आनी पालिकांक दितले. तशेंच जे भायले लोक होलसेल दरांत फुलां विकतात तांचेर कारवाय करपाचे निर्देश पोलिसांक दितले अशें आश्वासन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलें. जे गोंयकार गांवठी भाजी पिकयतात तांकां त्यो विकपा खातीर बाजार मेळना. देखून तांकां आपल्यो गांवठी भाजी विकपाक मेळच्यो हे खातीर तांकां पंचायतीन बाजाराची सुवात तयार करून दिवची अशी मागणी सरदेसाय हांणी केली. जे पारंपारीक माटोळेचे सामान विकतात तांकां त्रास करचे न्ही आनी तांकां सोपो माफ करचो अशी मागणी सरदेसाय हांणी केली. 11व्या राष्ट्रीय हातमाग दिसाच्या निमतान आयज पर्वरेक गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशन तशेंच गोंय ग्रामीण उदरगत यंत्रणाच्या जोड पालवान कुणबी साडी तशेंच कुणबी कापडा पासत तयार केल्ल्या हेर वस्तूंचें प्रदर्शन पर्वरे मंत्रालयाच्या PAC सभाघरांत जालें. ह्या प्रदर्शनाचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें. ह्या वेळार गोंय विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकार हाजीर आशिल्ले. फाटले 6 वर्सांत गोंयच्या हातमाग मळाचो राज्यांत बरो विस्तार जाला. कुणबी कपड्याच्यो साडयो तशेंच शाल, कुणबीचे कपड्यांचे आवरण आशिल्ल्यो डायरी, कुणबी तुवाले, जॅकेटां ह्यो वस्तू तयार करून तांकां फकत गोंयांतूच न्हय जाल्यार जागतीक पावंड्याचेर ह्या वस्तूंक नांव आनी बाजारपेठ मेळ्ळ्या अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां.
सरकार ह्यान फुडें लेगीत अशा हातमाग मळांक उर्बा दिवपाक सदांच तेंको दितली अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी प्रदर्शनाचें उक्तावण केले उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलां. डिपार्टमेंट ऑफ रुरल डेव्हलपमेंट मंत्रालयाच्या हँडलूम डेच्यो सगळ्यात पयली विशेष करून म्हणजे गोंयच्या हँडलूम सेक्टरात काम करपी सगळ्या मोगाळ भयणीक खूब खूब शुभेच्छा. हँडलूम डेच्या निमित्तान आमच्या पीएसीच्या हॉलात जायचे एक्झिबिशन जायना आनी पुराय गोंयांतला हँडलूम फाटल्या 6 वर्सांक कशा पद्दतीन फ्लरिश जाला ते तेच्यानी एक्झिबीट केलें. हांव त्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता आसतना आज हँडलूम डेच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. हालींच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मन की बात ह्या कार्यावळींत देशांतल्या हातमाग मळाची तुस्त केल्ली. ह्या मळाक लागून खुबशे रोजगार निर्माण जाल्या तशेंच हातमाग कलेक म्हत्व आयलां. स्वदेशी वस्तू उपेगात हाडपाचें आवाहन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केल्लें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. कला उत्सव 2025 हो आंतरशालेय सांस्कृतिक उत्सव 2047 वर्साच्या विकसीत भारता खातीरची सपनां ह्या मध्यवर्ती संकल्पने खाला जातलो अशी माहिती गोवा समग्र शिक्षाचे प्रकल्प संचालक डॉ. शंभू घाडी हांणी सांगलां. 9वी, 10वी, 11वी आनी 12वीचे विद्यार्थी ह्या कला उत्सवांत वांटेकार जावंक शकतात. राज्यांतल्यो जिल्लो पावंड्यावयल्यो सर्ती ऑनलायन पद्दतीन जातल्यो. 8 ते 11 सप्टेंबर मजगतीं जावपी ह्या सर्ती खातीर 15 ऑगस्ट आदी नोंद करची अशें आवाहन गोंय समग्र शिक्षा आनी शिक्षण संचालनालयान केलां. 2 ते 5 सप्टेंबर मजगतीं सर्तकांक आपापले व्हिडिओ अपलोड करपाची मेकळीक आसतली. उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्लो पावंड्यार जैतिवंत पंगड आनी सर्तक राज्य पावंड्यावयल्या कला उत्सवांत वांटेकार जातले. राज्य पावंड्यावयल्यो सर्ती 5 ते 8 नोव्हेंबर मजगतीं जातल्यो अशें गोवा समग्र शिक्षाचे प्रकल्प संचालक डॉ. शंभू गाडी हांणी सांगलां. गोंय पर्यटन खात्याची होम स्टे ब्रीड आनी एंड ब्रेकफास्ट तशेंच गोंय माहिती आनी तंत्रगिन्यान खात्याचे महिला डिजिटल सक्षमीकरण तशेंच गोंयांतल्या अनुसूचित जाती आनी अनुसूचित जमाती खातीर IT नॉलेज सेंटर ही येवजण आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं चालीक लावपाचो शुभारंभ जालो. ह्या वेळार पर्यटन तशेंच माहिती तंत्रगिन्यान खात्याचे मंत्री रोहन खंवटे तशेंच माहिती आनी तंत्रगिन्यान महामंडळाचे अध्यक्ष चंद्रकांत शेटये, मयेचे आमदार प्रमेन शेट तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. होम स्टे ब्रीड एंड ब्रेकफास्ट येवजण गोंयचो हिंटरलँड ट्युरिजम खातीर म्हत्वाची थारतली. तशेंच गांवांत रावपाची सोय जायत जाल्यार पर्यटक हिंटरलँड पर्यटना कडेन चड आकर्शीत जातले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. जाल्यार अनुसूचित जाती आनी जमातीच्या विद्यार्थ्यांक जमाती खातीर IT नॉलेज सेंटर येवजण तंत्रगिन्यानाच्या शिक्षणाच्या नदरेंतल्यान म्हत्वाची थारतली. खास करून सांगें, केपें, सत्तरी, दिवचल म्हालांतल्या अशा समाजाच्या विद्यार्थ्यांक तांचो फायदो जातलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. बायलांचें डिजिटल सक्षमीकरण करपाच्या नदरेंतल्यान IT खात्याची बायलां डिजिटल सक्षमीकरण बायलांक डिजिटल साक्षरते सयत ऑनलायन वेव्हार करपा विशीं गिन्यान दितले. खास करून ग्रामीण भागांतलीं बायलां ह्या येवजणे वरवीं सक्षम जातलीं अशें मत मुखेलमंत्र्यांनी परगटायलां. खेळांत स्पोर्टिंग क्लब दवर्लीक 3-1 अशा फरकांनी हारोवन नावेली स्पोर्टिंग क्लबान बेताळबाटी विलेजर्स करंड फुटबॉल सर्तीचे फुडले फेरयेंत सुवात मेळयल्या. बेताळबाटी पंचायतीच्या मैदानाचेर हो खेळ जाल्लो. निर्धारीत वेळेच्या खेळांत दोनूय क्लब 1-1 अशे बरोबरीत आशिल्ले. नावेली वतीन मॅक्विन गोमसान गोल केलो जाल्यार दवर्ली वतीन एल कुलासोन बरोबरीचो गोल केलो. ताका लागून निकाल लावपाक टाय ब्रेकराचो आदार घेवचो पडलो. तातूंत नावेलीन जैत जोडलें. आनी हवामान. पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 27.2°C नोंद जालां जाल्यार उण्यांत उणें 24.4°C दाबोळे नोंद जालां. हवेतली आर्द्रता 97% नोंद जाल्या. राज्यांत 35 ते 26° तापमान आसतलें. राज्यांत कांय सुवातींनी गडगडा सयत वीज आनी पावस पडूं येता. तशेंच वारें 45 ते 55 किलोमीटर वेगान व्हांवतलें. ताचो वेग 65 किलोमीटर वाडूं येता असो अदमास वेधशाळेन उक्तायला. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. झोन बदला विशीं आमी पुराय मार्गदर्शक तत्वांक पाळो दिवनूच प्रक्रिया करतात. हातूंत कायद्याचें कसलेंच उल्लंघन जायना अशें नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलां.
दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांतल्या सुवातीच्या प्रश्नाचेर बेगोबेग लक्ष घालचें अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमा हांणी केल्या. परंपारीक माटोळेकार आनी रस्त्यार फुलां विकपी भायल्या लोकांचो विशय फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय आनी सांत आंद्रेचे आमदार विरेश बोरकार हांणी आयज विधानसभेत मांडलो. IIT नॉलेज सेंटर ही येवजण आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं चालीक लावपाचो शुभारंभ जालो आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.